इतलेंच सांगूंक सोदता हें जालें पण हांव रातभर न्हिदोंक ना जेन्ना हांव म्हाका कळ्ळें मेसेज येयली बेश्टो हांव पळयतालो हांव देडाक न्हिदला मॅच पयला आनी हें जेन्ना कळ्ळें चालू आहा मॅच पळयतना हांव थंयच आसा अशें दिसलें की रातभर जागो रावन ती हें पळयलें खंय खंय जाता पळय तशें अशें आतां आमदारान ऑलरेडी सांगलें आमी हे खूश आहा आमच्या सरकारान पयलीं फावट असलो आमकां प्रायम मिनिस्टर घालो नरेंद्र मोदी 56 इंच का छाती कोण तरी एक मेसेज धाडटा 56 इंच का दिसनासता म्हणून ताका दाखोवन दिलें की 56 इंच का छाती कितें आसता पळय तें आयज समज वेळ पडली जाल्यार दाजीन सांगलें आमी सगळ्या आमच्या हांगाल्या हांगा आमच्या लोकांक आमी सांबाळून दवरतले त्याच्या भायर वेळ पडलो जाल्यार हतियार सुद्दां हातीन घेवपाक आमी रेडी आसा वी आर रेडी टू फील्ड अशें पाकिस्तानाचेर काय आहा पळय ते काय करना आमी पुरो हांगा जावपाक सो आमी वी आर व्हेरी हॅपी जाल्यार आनीक व्हडले हेच्यान जालें म्हाका दिसता ते पीओके आहा पळय ते आमच्या हितून येवपाचे ह्याच मुवमेंट घेवपाचो आनी आमच्या नरेंद्र भाई मोदीन इतले विचित्र तेणीन पराक्रम केल्लेले आसा म्हणजे सांगितलेले 3 तलाक काडलेले आहा काश्मीर आमच्या हालीन गेल्लेले आहा इतले केल्या हे पीओके समज हाडले जाल्यार भारतीय जनता पार्टी सारकी आनी खंयचीच पार्टी आसची ना